When any emergency strikes, every second matters. A medical emergency doesn't wait for traffic, hospital timings, or convenience. आयज खूब बरें दिसता आनी आयज आमच्या सावंतवाडीच्या लोकांक जेंचो खुबसो डिमांड आसलो की एक एम्ब्युलन्साची गरज आसा कित्याक खुबशे एक्सिडेंट जाताले एमर्जन्सी सर्विसीस केन्नाय घरा कडेन कोणूय बरो ना जाल्यार आमकां खुबशे कॉलूय येताले सो आमी तेन्ना ठरयलें की हांगा आमच्या सावंतवाडी मतदारसंघात एक एम्ब्युलन्साची गरज आसा आनी तेकाच लागून सावंतवाडी संस्कृती आनी क्रीडा संघ यांच्या अंतर्गत ही एम्ब्युलन्स आमी आयज प्रोवायड केल्ली आसा आनी आयज तेजें इनॉग्रेशन जाल्लें आसा. आयज आमच्या वांगडा उपस्थित सावंतवाडी संस्कृती आनी युवा संघाचो अध्यक्ष योगेश नायक तशेंच आमचे सांताक्रूज मतदारसंघाचे झेडपी एस्पिरन्सा ब्रेगर्जा तशेंच आमचे सेंट लॉरेन्स मतदारसंघाचे झेडपी तृप्ती बकाल ही सगळे आनी बाकीचे सगळे आमचे वांगडी आमचो ओवरसीजाचो वन ऑफ द कॉर्डिनेटरूय येयल्लो आसा तो म्हटल्यार एल्टन बाब आनी तो मुद्दमूच हांगा येयला. सगळे आमी पळयता की हें करपा फाटल्यान एकूच हें आसलें की लोकांक एक बरी सर्वीस प्रोवायड करपाची आनी आमच्या जो मॅनिफेस्टो आसा त्या मॅनिफेस्टोनूय आमी घातलेले की हेल्थ सर्विसीस प्रोवायड करपाक लागून आमच्या सायडीच्यान आमी प्रयत्न करतले आनी तितून एम्ब्युलन्सीचोय आस्पाव आसलो आनी आयज एक खुशेची गजाल म्हाका दिसता कित्याक आयज आमकां ही हेल्थ सर्विसीस प्रोवायड जातली. ही एम्ब्युलन्स जी आसा फाटल्यान तुमी पळयता आसतली ही कोणाकूय गरजेवंत केन्नाय दिसता ना आमी फ्री सर्वीस 24/7 दवरिल्ली आसा. आमचो हेल्पलायन नंबरूय तेजेर आसा सो कोणाकूय सावंतवाडी मतदारसंघाच्या लोकांक केन्नाय गरज पडटा जाल्यार तुमी तुरंत त्या नंबराचेर कॉल करूंक शकता. आमी इतली वर्सां पळयता आमी 20-25 वर्सां जालीं सावंतवाडीन जाले आमी केन्ना एमर्जन्सी सर्वीस नासली आमकां सो आतां ही आमच्या आमदारान आमकां अंडर द हेल्प ऑफ UK प्लस आनी हेंच्या थ्रू आमकां ती दिल्ली आसा सो चडशी यूज जावची न्ही लोकांक कित्याक ही एमर्जन्सी सर्वीस आहा. ती एम्ब्युलन्स आमकां प्रोवायड केल्या आमचे MLA विरेश बोरकारान जे गरजेवंताक केन्ना गरज आसता एम्ब्युलन्साची त्या टायमार आमकां एक एम्ब्युलन्स मेळना इवन अवेलेबल आसल्यार सुद्दां एक ड्रायव्हर ना म्हणटा जावं कितें ना म्हणटा सो त्या खातीर आमच्या MLAन ही एम्ब्युलन्स आमकां प्रोवायड करून दवरिल्ली आसा जेणे करून कोणाक इमर्जन्सी आसता तेन्ना खंयच्याय वेळार ही एम्ब्युलन्स आमची 24 तास चालू आसतली आनी कोणाक गरज आसा तांकां खंयच्याय टायमार एम्ब्युलन्स ही अवेलेबल आसतली ज्यांनी जे गरजेवंताक जे लोकांक खरी कसली गरज आसा ती रस्त्याची म्हण ग्रावंडाची म्हण उदकाची म्हण लायटीची म्हण बारीक बारीक गरज्यो ज्यो आमकां लोकांक गरज आसा ती गरज तेणें पळयल्ली आसा आनी हांव खरें ताका काळजांतल्यान मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. For many families, the difference between getting help immediately and getting help late can be critical. That is why MLA Viresh Borkar has taken a step towards strengthening emergency healthcare in Santander through Arogya Kranti, a 24/7 ambulance service for the constituency. ही ती संधी पयलेच फावट आमची सावंतवाडीन आमी पळयता असली सर्वीस आमी आजून सावंतवाडीन केन्नाच पळोवंक नासली आनी ही सर्वीस तुमकां उपकाराक आसतली कित्याक एमर्जन्सी तुमी जाणा जेन्ना कसलीय दुयेंसां जाली जाल्यार एमर्जन्सी आमकां एम्ब्युलन्स 108 पावना सो हांव गोंयकारा कडेन मागता अशें हे दुयेंसाक लागून ही एक एम्ब्युलन्स एक एमर्जन्सी केन्नाय तुमकां गरज पडली जाल्यार आमची सदांच तुमकां एक नंबर दिलेलो आसा तो एमर्जन्सी तुमी कॉल करून एम्ब्युलन्स आपोवंक शकतले आनी स्पेशली हांव थँक म्हणटा जी आमचो श्री विरेश MLA बोरकर हेणें ही प्रोवायड केलेली आसा सावंतवाडीक लागून आनी खरेंच आमकां आनीक काळजांत स्पेशली थँक म्हणूंक सोदता की स्विंडन UK हांणी हे आमकां जो फायनान्शियल सपोर्ट केला हे एम्ब्युलन्स घेवपाक तांकां खरेंच काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. The idea is simple. When someone needs urgent medical assistance, help should be within reach. Whether it is a medical emergency at home, an accident on road, or a situation requiring immediate transportation to a healthcare facility, timely assist to an ambulance can make a crucial difference. With this initiative, MLA Viresh Borkar aims to ensure that emergency transportation is available to the people of Santander around the clock, so families don't have to lose precious time arranging for help when every minute counts.
हांव नको तुका सांगची म्हणल्यार तेजी व्हडवीक म्हाज्यान सांगून काबार करूंक जायना. कितलो तो हुस्क्यान बोललो म्हाका दिसोना हे फुडें कोणेय तरी असली येवजण सांतांद्रेक चिंतलोली जाल्यार. आदी जायते आमचे MLA जावन जायते जावन गेले पूण कोणेय इतलें बरें हे लोकां पासत चिंतूंक ना. सो आयज आमचो MLA इतलें बरें लोकां खातीर करता. सो आयज हांव ताका चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हे एम्बुलन्साचो आमच्या सांतांद्रे लोकांनी जायतो फायदो घेवचो. कित्याक तुमी जाणा मेळो थिंगसर एक्सिडेंट जाता कितें जाता भोव करून आमची जाणटी दुयेंत आसता फक्त तांकां कोणूच आसना दोतोरागेर व्हरों हॉस्पिटलान व्हरों. तुमी हे एम्बुलन्साचो चड आनी चड फायदो घेवचो. An ambulance is more than just a vehicle. It is a bridge between an emergency and medical care, helping connect patients to hospitals and giving families support during some of their most difficult moments. Arogya Kranti puts people at the center of emergency healthcare with the larger goal of making essential medical assistance more accessible and responsive within the community. For an elderly person who suddenly needs medical attention, a family facing an unaccepted emergency, someone injured in an accident, or anyone requiring urgent medical transportation, the hope is simple. When an emergency comes, help should already be on its way. सदांच म्हणटालो की आपल्याक एक गांवाक एम्बुलन्स जाय सर्वीस घालपाक कोणी पयशांक लागून फाटीं फुडें जातालो पूण हांव सगल्यांक देव बरें करता. सगल्या लोकांनी UKचेच न्हू पूण सगल्या लोकांनी जितल्यानूय ही एम्बुलन्स घेवपाक आदार दिला ताका आनी मागता सगल्या लोकांक हांव म्हणना की सगल्यांक ही उजार जावची म्हूण पूण केन्नाय गरज तर पडली तुमकां एमर्जन्सीक जाल्यार फोन मारून हेजो उपयोग तुमी घेवचो आनी एम्बुलन्स तुमकां बऱ्या कामाक पावोवंक. An ambulance is more than just a vehicle. It is a bridge between an emergency and medical care, helping connect patients to hospitals and giving families support during some of their most difficult moments. Arogya Kranti puts people at the center of emergency healthcare with the larger goal of making essential medical assistance more accessible and responsive within the community. But an initiative like this is never the work of one person alone. It is made possible by everyone who believes in the vision, supports the effort, and contributes towards making it a reality. We extend our heartfelt gratitude to everyone who supported Arogya Kranti, contributed to this initiative, and stood behind MLA Viresh Borkar's vision of making emergency healthcare more accessible in Santandre. Every contribution and every helping hand has helped bring the service closer to the people who need it. ताणी हे पयशे विरेशा लागीं आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीक मोडपाक म्हूण दिलेले पूण तेणें ते हुंयच वापरूंक ना आनी ह्या बऱ्या कामाक ताणें त्या पयशांचो उपेग केला. ताका लागून विरेशाक आमी चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच UKचे आमचे स्विंडनचे कमिटी आहा ते बाब CEO जावं आमचो चिंगू एब्रोय जायते जाण आहात तांकांय आमी चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. कारण तांकांच लागून आयज ही एम्बुलन्स आमकां हिंगा यूज करपाक मेवली. चड देव बरें करूं. आमच्या आमदारान आमचो बाब विरेश बोरकारान एक तेज्या मनान एक आयडिया जाली की आमकां सांतांद्रेन एक एमर्जन्सी एक एम्बुलन्स 24/7 एक हाडपाक. सो पयले सुवातेर हांव दोनया देवाक आर्गां दिता. ही बूत ताका देवान तेज्या मनान घातली आसतली, देवानूच ताका बुजवण दिली. आनी तशेंच हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या UK स्विडन ग्रुपाक. तशेंच जायत्याच लोकांनी हो आमकां आदार दिलेलो आसा ही गाडी ही सांतांद्रेन हाडपाक. हांव मागता आमच्या ज्या लोकांक गरज पडटली आमी एनी टायम तुमच्यांनी फोन मारूंक जाता. खरेंच तुमकां गरज आसा तेणी हेजो फायदो काडचो. आनी आमचो नंबर आसतलो 8788916186. देव बरें करूं.
Together, we can build a community where help is not just available but accessible when it matters most. Arogya Kranti is a step towards stronger, faster, and more accessible emergency healthcare for Santandre. This initiative by MLA Girish Borkar is revolutionizing emergency healthcare, empowering lives for every home, for every family, for Santandre.